2012 ह्या हॉस्पिटलाची जी आखणी जाली, म्हणजे जी हॉस्पिटल बांदपाचो जो प्लॅन असलो, ते प्लॅन बांदपाची जी ऑर्डर असली तेजे पयलीं त्यांची मिटींग जाल्ली. ते मिटींगेन एक तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर हाचे सयत 18 जाणांचे सुमार सायनी आसा. ते ऑर्डर जी जाल्ल्या ज्यो 18 ऑफिसर आसा, 19-20 सायनी आसा ह्या लेटराचेर, आनी ताजे उपरांत ती ऑर्डर जाल्या. ती ऑर्डर जाल्या उपरांत कन्सल्टंट नेमलो तेंच्यांनी, आनी कन्सल्टंटान तांकां जितल्यो फॅसिलिटी जाय त्यो फॅसिलिटी थंय प्लॅन केल्यो आनी त्या प्रमाणे ती बिल्डींग बांदल्या. आयज जर तुमी ती बिल्डींग उबी आसा ती पळयत जाल्यार जे प्लॅनार जे फॅसिलिटीज तांच्यांनी सांगलेल्यो त्यो एका रुमाचेर एका जाग्यार त्यो तेंच्यांनी टॅग मारलेले आसा. म्हणजे जे कितें हॉस्पिटलाक जे लागता ते 2013-14 तेन्ना प्लॅन जाल्ले. म्हणटून ताका जे डॉक्टर जाय कितें जाय ती तेन्ना सँक्शन आसा तेजी. नाजाल्यार ते हॉस्पिटल ते कोणी सांगलें कन्सल्टंटाक की हे हांगा फॅसिलिटी ऑर्थोपॅडीक, गायनोकॉलॉजी हे ते सगळे आसा ते थंय ताका प्लॅनार कोणी घालूंक लायले? सरकारान घालूंक लायले. आतां त्यो फॅसिलिटी तुमी दिवच्यो. जर तुमचे कडेन एक टायम जायना जाल्यार त्यो फॅसिलिटी क्रिएट करच्यो, आमकां फूल प्लॅन दिवचो आनी मागीरूच ते सुरू करचे. एज्युकेशन काडला तेजेर मेडिकल कॉलेज आसा, जीएमसी आसा आनी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ आसा. तांचो रोल कितें तो क्लियर ना. आतां कोण थंय इन्चार्ज आसतलो, जीएमसी इन्चार्ज आसतलो काय डायरेक्टर ऑफ हेल्थ इन्चार्ज आसतलो? आमी एक विनंती करता की तांच्यांनी स्टँड, तांचो जो स्टँड आसा हेजेर जी आमची मागणी आसा तेजेर ताचो स्टँड 27 जानेर 2026 पयलीं क्लियर करचो. जर हे जायना, 27 तारखेर जायना जाल्यार 28 तारखेसान फास्ट अँड टू डेथ आमी सुरू करतले. हे तेन्नाच्यान आमरण उपोशण हे 28 जानेर ह्या दिसा सुरू जातले. बाकी जालें मरे, हॉस्पिटल सुरू जालें, नोटिफिकेशन काढलें म्हणून हॉस्पिटल सुरू जावंक शकना. आतां ह्या संदर्भात जर कोणाक क्रेडीट घेवपाचें आसा जाल्यार तेंच्यांनी क्रेडीट अवश्य घेवचें. आनी ते क्रेडीट घेता आसतना सुद्दां ह्या हॉस्पिटलाच्या संदर्भात तांच्यांनी सीएमा कडेन किंवा आरोग्य मंत्र्या कडेन कितें कितें पत्र व्यवहार केला तोय मातसो तुमकां पत्रकारांक दाखोवचो आनी आमकां लोकांकूय दाखोवचो, जेणे करून कळटलें की आमी तांकां धन्यवाद म्हणपाक आमकां बरें जातलें की बाबा हेंच्यांनी ह्या हॉस्पिटलाक लागून बरेचशे प्रयत्न केले. आमी तांचेर टिका करिना की तेंच्यांनी कितें करूंक ना अशेंय म्हणना. कोण ते आतां खूब जाण कोण घेता न्ही क्रेडीट, तांकां घेवनी. त्या बाबतींत आमचें कांयच कोणाचेर ऑब्जेक्शन कांय ना. ज्या वेळाचेर गव्हर्नमेंट सरकार व्हडले प्रोजेक्ट घेवन येतात पेडणे, तेन्ना गाजर दाखयतात की खरोखरच पेडणेकारांक पयले प्राधान्य दितले नोकरेन, आनी तांचो अत्यंत वायट एक्सपिरियन्स आयज मेरेन आमकां पेडणेकारांक येयल्लो आसा. ह्याच पेडणे म्हालान मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट बांदलो गेलो, लोकांच्यो जमनी घेतल्यो गेलो आनी आश्वासनां दिली सगळ्यांक की जेंच्यो जमनी घेतल्यो तेंच्या भुरग्यांक पयले हांगा नोकरेक प्राधान्य मेळटलें आनी पेडण्याची जी जनता आसा, पेडण्याचे जे यूथ आसत एलिजिबल, तांकां थंयसर नोकरेक प्राधान्य मेळटलें. हे जे हॉस्पिटल आसात पळय हे जीएमसीक संलग्न आसतले. आनी आमचो डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड आसा आरोग्य मंत्र्या कडेन जस्टीस दिवपाचे जाले पेडणेकारांक जाल्यार ते जस्टीस दिता आसतना जे पेडण्याचे यूथ आयज एलिजिबल आसा ज्या पोस्टाक जे रिक्रुटमेंट ह्या हॉस्पिटलाक जाय, प्राधान्य दिवन पेडणेकारांक खरें न्याय दिवपाचो कार्य हे आरोग्य मंत्र्यान करपाचें. The voice for Coin.